सगळ्यांक येवकार आयचो व्हिडिओ आसा स्पेशली जुवे ब्रिजाचे अपडेट दिवपाक लागून. तुम्ही जाणा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीनो जुवे ब्रिजाचो जो विशय आसा हो आमी दामून दवरलेलो आनी त्या नंतर आमचो आमदार विरेश बोरकर यांनी असेंब्लीनूय तो विशय मांडलेलो आनी सीएम प्रमोद सावंतान तेन्ना एक अश्युरन्सूय दिल्ले की फेब्रुवारी मेरेन तेची पुलाची पायाभरणी जातले, काम चालू जातले म्हणून. पूण ज्या रितीन ते काम सुरू जावपाक जाय ते आमकां तरी जाल्ले दिसना. थंय त्या टायमाचेर मागीर हांगलो जो लोकल एमएलए आसा निळकंठ हलर्णकर तो थंय येयलो, तेणेय स्टेटमेंट केलें की डिसेंबराच्यान काम चालू जातलें. पूण आमी जेन्ना फॉलोअप केलें आनी फॉलोअप आमी जो चालूच दवरला भितर आमकां थोडे गजाली कळ्ळा जे तुमकां आमी सगळ्या लोकांक अपडेट दिवपाक सोदता. पयले सुवातेर एक कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचें एक इन्स्पेक्शन जालें तें 29/12/2025 म्हणजे गेल्या डिसेंबराच्या 29 तारखेर कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचें एक इन्स्पेक्शन जालें जे नेसेसरी आसता. मागीर 3 तारखेर 3/1/2026 म्हणजे ह्या म्हयन्याच्या 3 तारखेर पंचायतीन एक फ्रेश रेजोल्युशन घेतलें. आतां ते कित्याक घेतलें फ्रेश तें आमकां खबर ना, कित्याक हेच्या पयलीं कितलेच फावट थंय पूल जाय नवो पूल जाय म्हणून थंयसर रेजोल्युशन्स ऑलरेडी घेतलेली आसली. पूण आतां पंचायतीन एक फ्रेश रेजोल्युशन घेतलें. मागीर 9 तारखेक पंचायतीची एनओसी येयली, न्यू एक फ्रेश एनओसी येयली पुलाक लागून. हरशीं हें सगळें हेच्या पयलीं जाल्लें पूण आतां नवीन परते घेतले. कित्याक कशें तें पंचायतीक खबर आसतलें, एमएलएक खबर आसतलें, पूण ते परते जाले. मागीर आतां हें काम जें डिझायनिंगाचें आसा, म्हणजे पूल जेन्ना डिझायन करता तेन्ना 2 गजाली इम्पॉर्टंट आसा. म्हणजे उदकाचें जें हाय टायड जाता, लो टायड जाता, तेन्ना वॉटर लेवल कितें आसता तेका लागून तेका CRZची आनी मागीर एक आसा ती पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, ह्या दोगांचे तेंकां एनओसीच जाय ते डिझायनिंग स्टार्ट करपाक, अशी आमकां इंजिनियरींग PWD डिपार्टमेंटाच्यान म्हायती मेळ्ळा. आनी हे दोनूय एनओसी पेंडींग आसल्या कारणान फुडलें काम जें डिझायनिंगाचें काम आसा तें फुडें सद्या वचना अशी आमकां तरी म्हायती मेळिल्ली आसा. सो हेचो मिनींग हेच की जें काम एक्चुअली आतां सांगल्या प्रमाणे असेंब्लीन सांगल्या प्रमाणे नाल्यार मिनिस्टरान सांगल्या प्रमाणे जे डिसेंबरान नाल्यार फेब्रुवारीन चालू जावपाक जाय, म्हाका दिसना ते जानेवारी ना जाल्यार फेब्रुवारीन चालू जातले. जर आजून डिझायनिंगूच चालू जावंक ना, डिझायनिंगूच जर स्टार्ट जावंक ना आनी हेच जर एनओसी पेंडींग आसा जाल्यार फुडें तें काम कशें जातलें. तुमी सगळ्यांनी पळयलां की आरपोरा कितें जालें तें, 25 लोकांचो जीव कसो गेलो तो. आयज जुव्या वयले लोक तेच डेंजरान आसा. आयज अशें न्हू की तो पुलाचेर 40-50 लाख आतां मोडले फक्त पेंटींग करपाक आनी बारीक रिपेर करपाक. हेचो मिनींग हें न्हू की तो पूल फूल स्टेबल आसा ना जाल्यार तो पूल दुसरो पुलाची गरज ना. स्वता PWDच्या डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा की नवीन पुलाची गरज आसा. हेच्या पयलीं जे स्टडीज जाले बॉम्बेच्यान जे टीम येयल्ली तेंच्यांनी सांगलां नवीन पुलाची गरज आसा, प्लस जी कलेक्टराची टीम येयला तेंच्यांनी सांगलां पुलाची गरज आसा. आनी हें जें काम ह्या संत गतीन जें चलता हेच्या वयल्यान इतलेंच दिसता की हांगाचो जो आमदार आसा तो ह्या विशयाचेर तितलो जाय तितलो सिरियस ना. तो सांगता हे एनओसी आसा, ते चालू आसा, हें चालू आसा, पूण तें करून घेवपाचें काम कोणाचें? तें एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाचें काम. आयज पंचायतूय तेची आसा, एमएलए तो आसा, सरकारूय तो आसा, मिनिस्टरूय तेचो आसा, जाल्यार हें काम कित्याक आजून मेरेन त्या लेवलाचेर ज्या लेवलाचेर फास्ट ट्रॅकाचेर जावपाक जाय तें कित्याक जायना? म्हणजे तो रावला काय हांगले लोक जे आसा तेंच्या वांगडा कितें तरी वायट घडपाक जाय म्हणून आनी मागीरूच ते एक्शन घेतले काय? आनी जर तेका दिसता आनी कितें तरी प्रॉब्लम आहा आनी कितें आहा जाल्यार ते तेणी लोकां कडेन येवन डिस्कस करपाक जाय, ग्रामसभेन येवन डिस्कस करपाक जाय. आमी एवरी टायम सांगता की एमएलएनी आयज सुद्दां तुमी जाणा सगळ्यांनी एक अमेंडमेंट जाल्लें आसा पंचायत राज एक्टान की खंयचोय आमदार ना जाल्यार ZP हो वचोन थंयसर ग्रामसभा अटेंड करपाक शकता. कित्याक हेच्या पयलीं ते म्हणटाले कोण आमी अटेंड करपाक शकना, आमकां रायट ना. पूण जर पंचायत इन्वायट करता जाल्यार प्रत्येक जाणांक ते ग्रामसभेन वचोन आपले विशय मांडपाक ना जाल्यार कोणूय स्पिकराक आपले विशय थंयसर डिस्कस करपाक हो फूल रायट आसलो आनी तोय आसलो. पूण आतां जे निमता सांगता एक बरें जालें अमेंडमेंट येयलें तें की आतां खंयचोच आमदार ना खंयचोच ZP सांगपाक शकना की आपणाक रायट ना म्हणून. सो आतां तरी निळकंठ हलर्णकर जो हांगलो एमएलए आसा तेणी ग्रामपंचायतीन येवचें, आमच्या पिरणाच्याय येवचें. आमचेय थंय भरपूर विशय आसा. आमच्याय रस्त्याचे आजून मेरेन थंयसर जे डिनोटिफिकेशन जावंक ना. आजुनूय आमच्या पिरणाच्या गांवचेर जे संकट आसा रोड वायडनिंगाचेर तशेंच आसा, अस्नोडच्या गांवचेर तशेंच आसा, थिवेच्या कोलवाच्या गांवचेर, कामुलेच्या गांवचेर, रेवड्या नादोड्या प्रत्येक गांवचेर ते संकट रिजनल प्लॅनाचे आजून पर्यंत तशेंच आसा. ते आजून डिनोटिफाय जाल्लेले ना.
जर लोकांक दिसता की तेंच्यांनी आतां नोटीस धाडपाचें बंद केला नाजाल्यार त्रास करपाचें बंद केला जाल्यार उगडास धरा की जो मेरेन हो रिजनल प्लॅन एक्टीव आसा, हो नोटिफाय जाल्लो आसा आनी तेचेर 10 मीटर 15 मिटरचे 25 मिटरचे 30 मिटरचे रस्ते दाखयल्ले आसा, तो मेरेन हें संकट तुमच्या तकले वयल्यान वचपाचें ना. सरकार इलेक्शन इयर म्हणून एक टायम मोगी रावत, पूण इलेक्शन जाल्या उपरांत तेंचें खरें काम कितें आसा, डेमोलिशन करपाचें, शॉपां उडोवपाचें आनी रोड वायडनिंग करपाचें, ह्या दिल्ली बिल्डरांक लागून तें चालू जातलें. सो आतां ही अपडेट तुमकां इतल्याक लागून दिला की लोकांकूय कळपाक जाय की हांगा ह्या आमदाराचें आनी ह्या सरकाराचें काम कशें चल्लां तें. म्हणजे ते फाल्यां थंय वाड्यार 200 लोक आसूं, 250 आसूं, 10 आसूं नाजाल्यार 15 आसूं, आयज तो लोकांचो जीव हो इम्पॉर्टंट आसा आनी हे बेजीक फॅसिलिटीज, बेजीक एम्युनिटीज लोकांक मेळप तांकां हे गरजेची आनी काळाची गरज आसा. सो आमच्या कडल्यान जें जावपाक जाय ते आमी आमच्या सायडींच्यान जो प्रेशर घालपाक जाय, आमच्या सायडींच्यान जो फॉलोअप करपाक जाय तो आमी करताच. पूण आमकां तरी दिसता की ह्या सरकारान आनी ह्या आमदारान आतां तरी ही गजाल सिरियस घेवपाक जाय. जे तुमी लोकांक आश्वासनां दिता, तारीख पे तारीख दिता, डिसेंबरान जाली, फेब्रुवारीन दिली, मागीर म्हणटले इलेक्शनाच्या वर्सा म्हणजे जर डिसेंबरान इलेक्शन जर जाता, प्रीपोन जाता जाल्यार नोव्हेंबरान आमी थंय नाल फोडटले, असले जर तुमी गजाली करपाक सोदता जाल्यार प्लीज हो तुमचो इलेक्शन स्टंट करचो न्हू. ह्या फुडें आतां पावस येतलो, त्या पावसान परते थंयसर उदकाचो प्रवाह चड आसता, सो तेन्ना तो ब्रिजाक डॅमेज जावपाची शक्यता आसता. तो ब्रिज वीक जाल्लो आसा, सो तेचें काम बेगिनांतले बेगीन चालू जावपाक जाय, करपाक जाय. तेका लागून जे डिस्कशन जर करपाक जाय, आमदाराक दिसता की आनी कितें सजेशन दिवपाक जाय आनी सजेशन्स आयकपाक जाय, तेणी ग्रामसभेन येवचो, स्पेशल ग्रामसभा मागोवची, त्या ग्रामसभेक लोकां कडल्यान सजेशन्स घेवचे. जर दिसता आनी कितें चेंजीस आहा जाल्यार ते करून करचे. पूण म्हाका तरी दिसना व्हडलें कितें भितर आसा म्हणून. फक्त एक वील पॉवर जाय लोकांक लागून सर्व करपाक, लोकांक आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी करून दिवपाक आनी हेका लागून ते जावपाक जाय. हेच्या पयलीं तुमी जाणा कशें कालवी इन्सिडंट जाल्लो. प्रत्येक जाग्याचेर आमी जर अशे इन्सिडंट जावपाक जर रावले, लोकांचो जीव वचपाक जर रावले आनी मागीर रिफॉर्म करपाक गेल्यार, मागीर तेचेर कितें तरी आमी प्रिव्हेन्शन्स कशे घेवपाक गेले जाल्यार तेचो उपयोग कांय ना. आमकां हे प्रिव्हेंटीव मेजर्स आहा ते पयलीं घेवपाक जाय. जीव वचोन थंयसर घेवन व्हडलो अर्थ ना, कित्याक खंयची तरी फॅमिली आपलो भुरगो नाजाल्यार आपले फॅमिली मेंबर थंय लूज करता. हेची सिरियसनेस आमकां सगळ्यांक आसपाक जाय. सो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ह्या आमच्या जुवे ब्रिजाचेर कंटिन्युअस फॉलोअप घेत रावतली. आमी सत्तेन आसूं, आमी सत्तेन नासूं, लोकांक लागून झगडपाची, लोकांच्या हक्काक लागून झगडपाचे जे आमचें काम आमी 2017 चालू केल्लें तें आयजूय चालू आसा आनी ह्याय फुडें चालू उरतलें. देव बरें करूं.